डिसेंबर म्हयन्याच्या एका थंडगार राती अमेरिकेंतल्या न्यू जर्सी हांगासर प्रयोगशाळेंत सदच्या भाशेन काम सुरू आशिल्लें. अचानक उजो लागलो. प्रयोगशाळेंतल्या रसायनांक लागून उजो आनी पेटपाक लागलो. उज्याच्या ज्वाळांनी सगळें मळब चकचकलें. त्या शास्त्रज्ञाचो 24 वर्सां पिरायेचो चलो ताका सोदीत ताचे कडेन पावलो. जाल्यार हो शास्त्रज्ञ पेट्ट्या प्रयोगशाळे कडेन थंडपणान पळयत उबो दिसलो. वयल्यान ताणें आपल्या पुताक सांगलें की तुज्या आवयक सोदून हाड आनी तिका उजो दाखय. येदो मोठो उजो पळोवपाक मेळप कठीण. दुसरे दीस जळिल्ली प्रयोगशाळा पळोवन शास्त्रज्ञान म्हळें, आमच्यो सगळ्यो चुको आयज जळून गेल्यो. फाल्यांच्यान नव्यान कामाक सुरवात करुया. अशा प्रकारचो वेगळोच दृश्टिकोन बाळगुपी हो महान शास्त्रज्ञ थॉमस अल्वा एडिसन. 11 फेब्रुवारी 1847 ह्या दिसा थॉमस अल्वा एडिसन हाचो जन्म जालो. एडिसन हो कांय म्हयनेच शाळेंत गेलो. चडशें शिक्षण ताची आवय नॅन्सी हिणेच केलें. ताच्या शाळेंतल्या शिक्षकान एडिसन हो म्हणजेच कांय न शिकपी अशें म्हण ताका शाळेंतल्यान काडून उडयलो आनी ह्या भुरग्यानूच जगांतल्या लोकांचे कश्ट कमी जावपी अशा प्रकारचे खूब सोद लायले. शाळेंतल्यान कमी केल्या उपरांत तो आपल्या घरच्या माळ्यार बसून आपले उपद्व्याप करपाक लागलो. ताणें आपली पयली प्रयोगशाळा माळ्यारूच सुरू केली. ताणें वेगवेगळी रसायनां विकती हाडपाक पेपर घालपाचें काम लेगीत केलें. 1854 म्हणजेच एडिसनाच्या 7व्या वर्सा ह्या कुटुंबाक ओहायो सोडून मिशिगन ह्या प्रांतांतल्या पोर्ट ह्युरन गांवांत स्थलांतर करचें पडलें. नव्या जाग्याचेर एडिसनाक भाजी आनी पेपर विकपाचें कामय करचें पडलें. प्रत्येक मनशाच्या आयुश्याक ताका बदलपी एक खीण आसता. तसोच तो एडिसनाच्या आयुश्यांतूय आयलो. 3 वर्सांचो जिमी मॅकेन्झी नांवाचो भुरगो रेल्वे रुळाचेर खेळटालो आनी तितल्यान रेल्वे आयली. त्या भुरग्याक एडिसनान वाचयलो. ह्या धाकट्या जिमीचो बापूय रेल्वे स्टेशन मास्टर म्हणून काम करतालो. आपल्या पुताक वाचयलो ह्या उपकाराक जाप म्हण मॅकेन्झीन एडिसनाक रेल्वेच्या सर्यांचें शिक्षण दिलें आनी एडिसनाक स्टेशन टेलिग्राफ ऑपरेटर म्हणून नोकरेक दवरलो. ही एक एडिसनाक मोठी संद मेळ्ळी. हांगा तेणें वेगवेगळे प्रयोग करपाक सुरवात केली. एडिसना कडेन रस्त्यार पेपर विकपाचो परवानो आशिल्लो. आपल्या कांय इश्टांक घेवन एडिसनान ग्रँड ट्रंक हेराल्ड नांवाचो एक आपलो पेपर काडलो आनी बाकीचे पेपर विकतना आपलो पेपरूय ताणें विकपाक सुरवात केली. हांगाच्यानूच ताच्या आंगांतली उद्योजकताय वाडीक लागली आनी फुडें तो 14 कंपन्यांचो संस्थापक जालो. 1866 म्हणजे 19व्या वर्सा एडिसन लुइसविल हांगासर वेस्टर्न युनियन संस्थेन पत्रकारितेचें काम करपाक सुरवात केली. ताणें हांगा रातपाळी मागून घेतली आनी दिसभर तो आपली 2 आवडटी कामां ती म्हणजे वाचन आनी प्रयोग करूंक लागलो. एक दीस अशेंच ताचें बॅटरे भितर एसीड घालपाचें काम सुरू आसलें. तें एसीड ताच्या बॉसाच्या कॅबिनान पावलें आनी एडिसनाक त्या नोकरेक वयल्यान काडून उडयलो. थॉमस आपल्या जिणेंत अशे कितलेशेच उतार चढाव अणभवतालो. पूण तो टेलिग्राफी ह्या कलेंत तज्ञ जालो. टेलिग्राफांतल्यान आयिल्लो रकात उण्यांत उण्या शब्दांत बरोवपी कला एकदम बऱ्या भाशेन ताका कळटाली. एडिसनाक ल्हानपणासावन वाचपाची ओड लागिल्ली. दर दिसा नॉर्थ अमेरिकन रिव्ह्यू तो घेवन वाचतालो. अमेरिकेची उदरगत खूब मोठ्या वेगान जाताली आनी अमेरिकन मनीस वेगवेगळ्या प्रस्नांक तोंड दितालो. ह्या सगळ्याची भासाभास करपी पेपरांचें तो न चुकतना वाचन करतालो आनी ती परिस्थिती समजून घेतालो. अमेरिकेचो विस्तारवाद, पुनर्निर्माण, निग्रो लोकांची भुमिका, बायलांचे वाडटे प्रस्न, यहुदी, आयरिश ह्या लोकांचे प्रस्न आनी वेगवेगळे विचारवंतांक तो समजून घेवपाक लागलो. टेलिग्राफच्या ऑफिसांत काम केल्या उपरांत थंयच रावप आनी पेपर, पुस्तकां वाचप, कितें मेळटा तें खावप अशा प्रकारची जीण ताणें स्विकारलेली. तंत्रज्ञानाचेर आधारीत पुस्तकां तो वाचतालो आनी ताचीं टिपणां बरोवन दवरतालो. मायकल फेरेडे ह्या वैज्ञानिकाच्या जिणे विशीं एडिसनान वाचलें. मायकल फेरेडे हो आपल्या पिरायेच्या 13व्या वर्सा शाळा सोडून पुस्तकां बायंड करपाच्या दुकानांत कामाक लागलो. थंयच ताणें एनसायक्लोपिडिया ब्रिटानिका वाचली आनी लायटीचेर आधारीत खुबशे शोध लायले. एडिसन फेरेडेच्या जिणेन खूब प्रभावीत जालो. एडिसनाच्या घरची परिस्थिती मात वायट जायत चलिल्ली. अमेरिकेन चलिल्ल्या गृहयुद्धाचो ताच्या घरार खूब वायट परिणाम जालो.
घर पेटलें आनी सगळें कुटुंब रस्त्यार आयलें. एका ल्हानशा घरांत तांकां रावपाची पाळी आयली. आवय नॅन्सीची भलायकी सारकी नासली. बापूय सॅम्युएलाचो सगळो कारभार नश्ट जालो आनी तोय बी हांतरुणाचेर पडलो. बॉस्टन ह्या भागांत रावपी एडिसनाच्या मित्रांक बॉस्टन हांगा एका टॅलिग्राफीची नोकरी आसल्याचें कळीत केलें. एडिसन 4 दिसांचो प्रवास करून बॉस्टनान गेलो आनी 20 वर्सांच्या एडिसनान त्या मॅनेजराक आपल्या गिन्यानान प्रभावीत केलें. ताका नोकरी मेळ्ळी, पूण रावपाचें खंय आनी खावपाचें कितें हाचो कांयच पत्तो नाशिल्लो. कितें मेळटा तें खावप आनी मेळटा थंय रावप अशें चलिल्लें. ह्या सगळ्या भितर वाचन आनी टिपणां काडप, प्रयोग करप आनी त्या प्रयोगाचेर विचार करून बरोवप सुरूच आशिल्लें. बॉस्टन आयल्या उपरांत एडिसनान वोटिंग मशिनाचो आविश्कार केलो. हय आनी ना अशे 2 पर्याय ह्या मशिनांत आसले. विधानसभेच्या मतदानांत ह्या मशिनाचो उपयोग जातालो आनी एकदम थोड्या वेळान निकाल कळटालो. ह्या मशिनाचो पेटंट एडिसनान घेतलो, पूण हें मशीन कोणें घेतलें ना. शेवटाक ताणें टॅलिग्राफराची नोकरी सोडली आनी पूर्ण वेळ संशोधन करप असो निर्णय घेतलो. राल्फ इमर्सन नांवाच्या एका भल्या मनशान एडिसनाक समज दिलो की उद्देगाच्या जगाक कितें जाय त्या प्रमाण सोद करचो, नाजाल्यार सोदाची नोंद कोणूच घेना. ते मतीन धरून एडिसनाचो सोद प्रवास सुरूच आशिल्लो. इतले भितर एडिसनाची आवय भायर पडली. हाजो एडिसनाच्या जिणेर खूब मोठो आघात जालो. ताची जीण घडोवपी आवय आयज सावन ताच्या वांगडा आसची ना हाची खंत ताका आशिल्ली. ह्याच काळान टॅलिग्राफ ऑफिसान काम करपी मॅरी स्टिलवेल ह्या चलये कडेन एडिसनाची वळख जाली. डिसेंबर 1871 सालान ह्या दोगांनी लग्न केलें आनी एडिसनाच्या आयुश्यान आनी एक नवीन जापसालदारकी आयली. एडिसनाची आपल्या वेगवेगळ्या सोदांक लागून अमेरिकेन एक वेगळी वळख निर्माण जाल्ली. एटलांटीक अँड पॅसिफीक टॅलिग्राफ ह्या कंपनीचो मालक जॉय गोल्ड वो $30,000 दिवन एडिसनान तयार केल्लें तंत्रगिन्यान विकतें घेवपाक आयलो. एडिसनाच्या आयुश्यान हो एक वेगळो खीण आशिल्लो. पयशांची गरज आशिल्ल्यान ह्या कराराक ताणें हयकार दिलो आनी ताजें आयुश्य आनंदान फुल्लें. ल्हान सावन बरो नाशिल्ल्या एडिसनाक आयकूंक कमी येतालें म्हण ताणें टॅलिफोन तंत्रज्ञान सोदपाचें थारायलें. ह्या कामाक ताका जॉर्ज मिलर बर्ड नांवाच्या अशेंच सोद करपी मनशाचो तेंको मेळ्ळो. एडिसन आनी मॅरी स्टिलवेल हांचो संवसार फुलपाक लागिल्लो. तांगेर एक चली जालें. ताचें नांव मॅरियन दवरलें, पूण एडिसन आपल्या चलयेक डॉट म्हणटालो. एडिसनाक आतां आपलें काम वाडोवपाक एक मोठी लॅब जाय आशिल्ली आनी ताणें मेनली पार्क ह्या जाग्यार एक मोठी जागा सोदली. न्यूयॉर्काच्यान 25 मैल दूर शांत जाग्यार 2 मजली इमारत ताणें उबी केली. आतां एडिसनाक एक पूत जालो. ताका तो डॅश म्हणटालो. चली डॉट आनी चलो डॅश अशी दोगांची टॅलिग्राफाच्या भाशेंत वापरपी उतरां ताणें आपल्या भुरग्यांक दवरली. हाच्या वयल्यान आपल्या सोदांचेर ताचो कितलो मोग आशिल्लो हें कळटा. 1876 सालांत ग्रॅहम बेल नांवाच्या शास्त्रज्ञान तारेंतल्यान आपूण उलयल्लो आवाज दुसऱ्या मेरेन पावोवपाचो म्हणजेच टॅलिफोनाचो सोद लायिल्लो. हो आवाज सारको येवचो म्हूण एडिसनान ताचेर सोद घेवन एक कार्बन बटन लायलें आनी आवाज सारको येता हें सिद्ध केलें. दोनूय बेल आनी एडिसन हांकां संशोधनाक आर्थीक वांटो उबारपी कंपन्यांनी कोर्टांत केशी घाल्यो की हें पेटंट कोणाक मेळचें. पूण कोर्टान एडिसनाची बाजू उखलून धरली आनी तें पेटंट एडिसनाक मेळ्ळें. टॅलिफोनाच्या सोदा उपरांत आवाज रेकॉर्ड करपी मशीन सोदपा खातीर एडिसनान प्रयत्न चालू केले. ताणें मशीन सोदलें आनी ताचें नांव फोनोग्राफ अशें दवरलें. ह्या फोनोग्राफाचो प्रयोग एडिसनान सायंटिफीक अमेरिका नांवाच्या दिसाळ्याच्या संपादकाक करून दाखयलो. सगळ्या लोकांक धक्कोच बसलो. आपलो आवाज रेकॉर्ड जावंक शकता हो एक नवीनूच सोद आशिल्लो. ही बातमी वाऱ्याच्या वेगाक सगळ्याक पसरली. फोनोग्राफ पळोवपाक पयस पयसच्यान लोक मेन्लो पार्क हांगा येवपाक लागले. खास रेल्वे धांवपाक लागल्यो. एडिसनान आपल्या ह्या सोदाक अख्ख्या अमेरिकेक पिशें लायलें. विजार्ड ऑफ मेन्लो पार्क अशें तो फोनोग्राफाक म्हणपाक लागलो. 1802 ते 1878 ह्या सादारण 80 वर्सांच्या काळांत खुबश्या शास्त्रज्ञांनी सतत पेटत रावपी लायट सोदून काडपाचो प्रयत्न केलो, पूण जाय तशें यश आयलें ना. एडिसनान आपुणूय कितें तरी करचें अशें चिंतलें आनी ह्या संदर्भांत सगळें वाचून काडलें. लायटीचो प्रवाह हो संतुलीत किंवा कमी करून वायरींतल्यान सोडलो जाल्यार दिवो पेटूंक शकता
ह्या तत्वाचेर एडिसनाचो विश्वास आशिल्लो. तंतू अति उष्णतेक लागून वितळचो न्हय ह्या खातीर संतुलित वीज प्रवाह सोडचो हाचेर संशोधन सुरू जालें. कितल्याशा यत्न प्रयत्नां उपरांत 21 ऑक्टोबर 1879 ह्या दिसा 40 तास पेटत उरपी एक काचेचो गुळो ताणें सोदलो. ह्या गुळ्याक आयज आमी फ्लोरोसंट बल्ब म्हणटात. लोकां खातीर बऱ्यांत बरो आनी परवडपी असो दिवो तयार करपाचो अशी ताची इच्छा आसली. डायनामो, स्विच बोर्ड, रेग्युलेटर, कनेक्टर, मीटर, सॉकेट, ल्हान बटण, वायर अशे अनेक सोद ताणें सुरू दवरले. 1880 ते 1908 ह्या 30 वर्सां भितर एडिसनान 375 पेटंट्स घेतले, जे फक्त लायटीच्याच संदर्भान आशिल्ले. हें सगळें ऐन भरांत आसतना एडिसनाक एक वायट प्रसंगाक तोंड दिवचें पडलें. ताजी बायल मॅरी 9 ऑगस्ट 1884 ह्या दिसा भायर पडली आनी तिच्या 3 भुरग्यांची जापसालदारकी एडिसनाचेर पडली. 2 वर्सांनी मीना मिलर नांवाच्या चलये कडेन एडिसनाचें लग्न जालें. मीना खूब सुस्वभावी आशिल्ली. सामाजीक, शैक्षणीक, धार्मीक सगळ्याच मळांचेर मीना वांटेकरी जाताली. एडिसनान वेस्ट ऑरेंज हांगासर एक मोठें घर आनी प्रयोगशाळा बांदली. आतां एडिसनान चलचित्र म्हणजे फिल्म बनोवपाचें संशोधन करपाची स्वप्नां पळोवंक लागलो. खुबशे फोटो काडून ते जोडपाचे आनी एक फिल्म करपाचें अशी आयडिया आशिल्ली. 20 ते 30 सेकंदाचें वेगवेगळ्या विशयांचेर फिल्मां बनपाक लागलीं आनी भरपूर प्रेक्षक मेळपाक लागले. हें फिल्म पळोवपाक किंटोस्कोप नांवाचें मशीन ताणें सोदलें. कांय वर्सांनी न्यूयॉर्क हांगासर पयलें किंटोस्कोप पार्लर म्हणजे आयचें फिल्म थिएटर सुरू जालें. 1890 सालांतल्यान गाडयांचो वापर सुरू जालो आनी बॅटरेचें संशोधन करचें अशें एडिसनान थारायलें. एडिसनान बरोवन दवरलां की बॅटरी सोदपाक सादारण 50,000 प्रयोग करचे पडले, पूण 10 वर्सांच्या कश्टां उपरांत बॅटरी तयार जाली. जगविख्यात अशे शास्त्रज्ञ, उद्योजक, पर्यावरणाचो अभ्यास करपी अशे हेनरी फोर्ड, जॉन वरो, टायर कंपनीचो मालक हार्वे फायरस्टोन अशे एडिसनाचे खूब लागींचे इश्ट आशिल्ले. 1914 पयल्या जागतीक झुजाचे वारे व्हांवपाक सुरवात जाली. एडिसनाच्या ग्रामाफोनाक लागपी तबकड्यो म्हणजे कॅसेटी फिनॉल नांवाचें रसायन लागतालें. तें ब्रिटन आनी जर्मनीच्यान आयात करचें पडटालें, पूण अमेरिका जागतीक युद्धांत देंवली आनी ती आयात बंद जाली. एडिसनान हें मोठें आव्हान म्हूण स्विकारलें आनी 18 दिसां भितर सिंथेटीक फिनॉल कशें करप हें सोदलें. पयल्या जागतीक झुजान ताणें अमेरिकेच्या नावीक दलाक खूब मोठी मदत केली. वेगवेगळीं ल्हान मोठी मशिनां तयार केलीं. 1918 सालान युद्ध सोंपलें आनी एडिसनान आपल्या सदीच्या सोदांक सुरवात केली. हळूहळू एडिसन प्रयोगशाळेंत येवपाचो बंद जालो. उबें रावप जमनाशिल्लें आनी आयकूंकूय खूब कमी जाल्लें. आपल्या सगळ्या कंपन्यांचो कारभार व्हडलो पूत चार्ल्स आनी इतर सहकाऱ्यांक दिवन तो घरा रावन वाचन करपाक पसंत करतालो. चार्ल्स लिंडबर्ग, मॅरी क्युरी अशा शास्त्रज्ञ तशेंच अमेरिकेचे अध्यक्ष हर्बर्ट हुवर अशे मोठे मोठे लोक ताच्या लागीं गजाली मारपाक येताले आनी हेनरी फोर्ड तर आशिल्लोच. 18 ऑक्टोबर 1928 ह्या दिसा अमेरिकेन देशाचो व्हडांत व्हड सन्मान काँग्रेशनल सुवर्ण पदक एडिसनाक वेस्ट ऑरेंज ह्या ताच्या प्रयोगशाळेंत दिलो. एडिसनान तयार केल्ल्या लायटीच्या दिव्यांक 50 वर्सां पूर्ण जाल्लीं. ते निमतान सबंद अमेरिकेचे दिवे बंद केल्ले आनी एडिसनान बटण दामून ते सगळे पेटोवपाचे अशी तयारी केल्ली. ताणें बटण सुरू केल्या उपरांत 140 रेडिओ केंद्रांनी वांगडाच त्या खिणाचें वार्तांकन केलें. हें सगळें पळोवन एडिसन खूब भावूक जालो. अमेरिकेचे लोक खूबच भावनाप्रधान आसात हें म्हाका खबर नाशिल्लें अशे उद्गार ताणें त्या वेळार काडले. आनी हें सगळें घडोवन हाडपी मनीस म्हणजे एडिसनाचो खास इश्ट हेनरी फोर्ड. आस्ते आस्ते एडिसनाची कूड जाम जायत गेली. 1093 पेटंट घेवपी ह्या थोर शास्त्रज्ञान 18 ऑक्टोबर 1931 ह्या दिसा निमणो श्वास घेतलो. 2 दिसांनी म्हणजेच 21 ऑक्टोबराक संपूर्ण अमेरिकेन रातच्या 10क आपल्या घरांतले दिवे बंद केले. फिल्मां थांबयलीं, ब्रॉडवेचे दिवे बंद जाले. न्यूयॉर्क शहरांतले सगळे रस्ते बंद दवरून अमेरिकेन एडिसनाक श्रद्धांजली दिली. असो हो एक अद्वितीय आनी म्हान शास्त्रज्ञ थॉमस अल्वा एडिसन.